आयज हांवें चिंतिल्लें जायते दीस जाले हांवें झोमॅटो म्हूण तें काम कोमेस करूंक ना. ताका लागून हांवें चिंतिल्लें आयज हांव झोमॅटो काम करतलो, कित्याक तियात्र कांय ह्या दिसा ना न्हू, म्हाका तियात्र हाल्या आहा. ताका लागून झोमॅटो काम कोमेस करपाक हांवें कोमेस केलें. मागीर थिंगा हांवें मगेर एप चालू केलो आनी हांवें आतां चोड तेंपान चालू केलो न्हू, ताका लागून चोया म्हळ्यार ऑन जाता कितें तें. आनी हिंगा हांवें ऑन केलें. पयलें जाल्यार मातशें वखदान आवट ऑफ कवरेज म्हणून येयलें म्हाका, पूण पोत्तें दामिल्लें दामतरी चोय ऑनलायन म्हणून येयलें. जाल्यार ऑनलायन येयनाका हांव हुशार जालो. आयज म्हणलें झोमॅटो पयलें जाल्यार कितें 104 रुपयांची ऑर्डर येयली म्हाका. आनी पयलीच ऑर्डर 104 रुपयांची, हांव हुशार जालो. आनी तेन्ना खंय हॉटेल सायबीण रावंड फोंडार थिंगा म्हाका आपयला. आं, आतां हांवें ती एक्सेप्ट करया म्हणली आनी हिंगा एक्सेप्ट केली. आनी हांव ते हेजेर वचपा लागलो, एरो मारलो आनी थिंगा वचपा लागलो. आनी कोण कोण हांव थिंगा पावलो. 5 मिनटां म्हाका टायमींग आसलो. थिंगा थिंग गेलें जाल्यार म्हगेलें जेवण रेडी जालें ना. ऑर्डर गेटींग प्रिपेर्ड म्हूण येता. मागीर थंय कितें आहा चोयलें, 3 आयटम आहाय पूण ऑर्डर रेडी जालें ना. मागीर ऑर्डर रेडी जातरी हिंगा ऑर्डर पीक म्हूण हिंगा आमी मार्क करपाचें. चोयन चोयलें जाल्यार आतां ऑर्डर म्हगेली रेडी जाल्या. पयलीं चोया म्हळ्यार खूंय पासून हें ऑर्डर दिवपा ती, आमकां थिंगा वयतरी कळटा ऑर्डर खूंय दिवपा ती. आनी त्या कस्टमराक चोयलें जाल्यार ऑर्डर व्हरपाची चिंचोणें. बरें दिसलें जिवा, कित्याक मडगांवसून आतां चिंचोण वचपाक म्हाका 104 रुपया मेळटले. जालां ती ऑर्डर जाली. मागीर मातशें चार्जिंगार रावलो अशें कोन्न कोन्न दनपार जालो. दनपारां 12 कोमेस केलो न्हू, 2 काय उडीत वर जाली. जाल्यार हांवें म्हगेली इलेक्ट्रीक बायक चार्जिंगाक लायली. थिंगा आनी एक ऑर्डर लागली म्हाका. ती ऑर्डर हांवें एक्सेप्ट केली. अशें कोन्न कोन्न हांवें सगल्यो तुमकां हांवें दाखयल्यो न्ही ऑर्डरी, पूण लास्टाक तुमकां एमावंट दाखयता कितू जालो तो. आनी सगल्यो जायत्यो ऑर्डर जाल्यो. आनी आतां म्हगे मोटरसायकली बॅटरी चार्ज ना म्हणून चार्जिंगार रावलो. आनी असो म्हगे एमावंट कितू जाला, 9:30 सुमार 9:45 हांवें काम बंद केलें. म्हळ्यार 978, म्हळ्यार ऑलमोस्ट म्हाका तें इन्सेंटीव बी घालून 1100 तो तूं 1000 तरी म्हाका मेळटा म्हूण कळ्ळो. चोयलें, हांवें सकाळीं 11 बुकींग घेयलें, पूण 12 वरांचें हांवें काम चालू केलें आनी 9:45 म्हणजे 10 वरांचें सुमार हांवें काम बंद केलें. आनी हांवें उणें उणें म्हूण तो 1000 जोडलो. आनी हांव घराक वयलो, रेनकोट बी काडलो, कित्याक पावस चडटलो. पावस चड जाल्यार झोमॅटो वाल्यांक कितें एक 2-3 रुपया मायज मेळटाय. आनी अशें हांव हुशार जालो, कित्याक आयज हांवें जायते तेंपान हांवें झोमॅटो काम कोमेस केल्लें. आनी अशें आतां वॉक लायल्या सारको शाहरुख खान दिसना? अशें कमेंट्स करून सांगाय. आं, शाहरुख खान दिसता न्हू? कैसा लगा मेरा मजाक? बरें, आतां हांव घरा भितर सोदता. आनी हो धाकटो असो ब्लॉग हांवें केला म्हण झोमॅटो कामां हांवें लागलो म्हूण तुमकां सांगपा लागून हांवें धाकटो ब्लॉग केला. लायक जालें जाल्यार मातशें शेअर कराय आनी कमेंट करून सांगाय. असो तुमकां व्हिडियो बी जाय आनी हांव घालतलो. देव बरें करूं.